नमस्कार भाव भयणानो, आज हांव तुमकां एक अशी रेसिपी घेवन आयलां जी एकदम सुपर टेस्टी, माउथ वॉटरिंग, मसालेदार, जितली उलोवं तितली कमीच ह्या रेसिपी बद्दल। ही रेसिपी पळोवन तुमकां खरी दिसची ना की ही रेसिपी वेज आसा। तर चलात तर टाइम वेस्ट करनासतना आमी सुरू करूया वेज सोया खिमा। चलात तर वेळ आनी वडोवं नये। तर हांगा हांवें दोनशे ग्राम म्हणजे एक वाटी सुमार सोयाबीन्स घेतल्या, म्हणजे सोया चंक्स घेतल्यात। ते न्ही गरम उदकांत घालून थोडो वेळ दवरले आनी ते पिळून हांवें आतां घेतल्यात। हे न्ही आमी आतां मिक्सरान घालया आनी ते न्ही मातशें एकूचदां रावंड मारप मिक्सरान। चड बारीक पेस्ट अशी करप ना आनी उदक घालप ना। उदक घालनासतना एक रावंड मारप। हे पळय मातशें एक दोनदां फिरयलें म्हणटरीच जालें। अशें न्ही, अशेंच डायरेक्ट विकती बाजारांत सुद्दां मेळटा, तांकां सोया ग्रॅन्युल्स अशें म्हणटात। ते हाडप, गरम उदकांत शिजोवप आनी करप, अशें सेम पद्दत। हांगा हांवें 2 चमचे तूप घेतलां आनीक 1 चमचो तेल मिक्स। आतां हांगा 1 चमचो म्हणजे 1.5 टीस्पून अशें जिरें घालां, तिकी आनी मिरयाकण थोडेशें आनी 4 लवंगां आनी 2 तेजपत्ता। हे मातशें आमी आतां गरम करून घेवया। फोडणी म्हणजे ही म्हणजे खडा मसाला। आतां हांवें हांगा एक कांदो बारीक चिरून घेतला, तो घाला। ही एकदम वेज, पूण पळोवपाक मातशी वेज दिसपाना। आतां हांवें एकूच मिरसांग बारीक चॉप केल्या आनी ती घाल्या आनी हें आलं लसणाची पेस्ट। बरें हें मातशें बरें अशें करून परतून घेवप। खूब टेस्टी लागता ही रेसिपी, तुमी मुद्दम लास्ट पर्यंत हे पळयात। कांदो मातसो ब्रावन सो जालो म्हणटरीत न्ही मातसो परतून घेवप तो, आनी तातूंत मागीर चॉप केल्लें एक मोटेशें टमाट घालप। मातशें बारीक चॉप करप तें आनी तें घेतलां आनी टमाट घालें म्हणटकीर रोखडेंच मीठ घालप, कित्याक मागीर रोखडेंच उदक सुट्टा न्ही। टमाट आपलें उदक रिलीज करता म्हणून रोखडेंच मीठ घालप। आनी फोडणेक आमी पयलीं तूप घेतलें न्ही फोडणी घालपाक, ताजे खातीर आनीक टेस्ट वेगळोच येतलो। आनी जाय तितलो मिरसांगेचो पिठो, तुमकां तिखट हो म्हाजो तीख म्हणून हांवें एकूच चमचो घेतला। हो कलर बिलर येवपाचो तसलो न्ही। मीठ घेतलां, पेपर पावडर म्हळ्यार मिरयाकणां इल्लोसो पिठो आनी हो धनिया पावडर म्हळ्यार कोथमिरी पिठो आनी हो रोस्टेड जिरें आशिल्लें म्हाजें, तेजो पावडर करून घेतिल्लो तो आनी हळदी पिठो 1 चमचो। हे सगळे मसाले घालून न्ही बरें आमी आतां परतून घेवया। हे न्ही म्हाजी तेजपत्ता चड व्हडले पानां, बारीक मेळयत ना, सगळे पाकिटांनी मोठीच आसात। हांगा न्ही इल्लेशें हांव गरम उदक घालतां। आतां बरें रोस्ट करून घेतलो न्ही आमी तो मसालो। आतां हांवें इल्लेशें हितून अर्द वाटी सुमार उदक घालां। उदक घालतरी कसो मसालो बरो शिजून येतलो आनी तेलय बी मागीर सायडीन मातशें सुट्टा न्ही म्हणून इल्लेशें उदक घालां। आमी 2दां घालतलीं उदक, अर्द वाटी आतां घातलां आनी मागीर अर्द घालतलीं। आमी हरशीं सोया हाडली म्हणटकीर कितेंय रोस बी करतात। ही एक खिमा म्हळ्यार आनी एकदम पाव भाजीक फाटी घालता इतले
इतलो बरो खिमा जाता। हांगा न्ही म्हजे कडेन मटर आशिल्ले ते घेतल्यात हांवें, ते फ्रिजान खूब दीस आशिल्ले म्हणून तांकां कोमय आयल्यात, ते रोखडेच शिजतात न्ही। ते मातशे परतून घेवप। मातशें परतून अशें बरें तेल सुटसर मातशें, आनी ते शिजूंकूय बी जाय न्ही मातशें, म्हणून बरें मातशें परतून घेवप। आनी आतां न्ही ते आमी सोया चंक्स जे पळय आतां मिक्सरान घालून काडिल्ले पळय न्ही ते घाल्यात, तेय परतून घेवया। ते पळय घालत्या बरोबर रोखडेंच उदक तेणी एब्जॉर्ब करून घेतलें पळय, मातशी उदळ घातिल्ली ते। पळोवपाक सुद्दां कितलें टेम्पटींग दिसता एकदम। आमी चडशे सोयाबीन्स हाडले, ते उदकान पिळून काडले आनी रोस बी कितें करतात अशें, म्हणजे अशें मिक्सरान घालून पावडर करून बी खिमा बी तितलेसो करपाक वचना, म्हणून ही एक वेगळी अशें। आनी श्रावणाक मातशें अशी चटपटीत कितें खायन दिसता। आतां आमी उदक उरिल्लें अर्द वाटी आतां घालया। कलर कितलो सुंदर दिसता पळोवया पळोवपाक। सामकें मसालेदार अशें दिसता पळय। हें आतां मातशें आमी धांपून दवरया, तेल सुटुनी 1-2 मिनटां धांपून दवरलें म्हणटरीत आमचें आतां 1-2-3 मिनटां जाल्लीं आसात। हें पळय बरें तेल आयलें पळय उदक वयर। आतां 1-2 जिते मिरसांगो बी चिरून घालया, आनी आल्या कुडके बीन अशें उबे चिरून घाल। तेणे अशें मदीं एक दाडीक मेळ्ळो जाल्यार सुंदर लागता। आनी गरम मसालो तुमी किचन किंग वापरा, कांदा लसूण मसाला खंयचोय मसालो वापरल्यार जाता। पाव भाजयेचो मसालो सुद्दां घाल्यार अति उत्तम। ही न्ही कसुरी मेथी, ती इल्लीशी फाफडिल्ल्या। आमचे आतां बऱ्यापैकी जाल्ले आसा। आतां 1-2 मिनटां आमी परत एकदां धांपून दवरया, 2च मिनटां। पळयात आमची रेसिपी, तेल सुटलां पळय वयल्यान, तेल दिसता पळय, जें आमी तेल आनी तूप घातिल्लें पळय न्ही तें आतां वयर आयलां। आतां इल्लेशें आमी बटर घालया आनी कोथमिरेचो पिठो पालो।
मिक्स करूया. आता आमची भाजी जाल्ली आसा. आता आमी पाव गरम करून घेवया. पावा इल्ले तवो दवरला. तव्याक इल्लेशे बटर आनी आता गरम जालें म्हणटरीत मी इल्लेशे कोथमिरेचो पालो इल्लो फापडयला. इल्लेशे चिली पावडर घालया आनी पाव फ्राय करून घेवया बटर लावन. हांगा हांव सांगूंक सोदतां की म्हाजी ह्यो रेसिपी तुमकां आवडली जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात. पाव मातशे गरम करून घेवप. चला आता आमी सर्व करूया. चला तर परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन. तोपर्यंत देव बरें करूं. बरें बरें करात आनी बरें बरें खायात.